बाजार डे कितें आसता तो बाजार डे? टमाट हॉटेल बड्डे पयले फावट तूं बाजार डे घेवन बसला काय पयलो बसलो? ह्या स्कुलान पयले कितें कळ्ळें तुका बाजार डे बद्दल? म्हणजे पयशे कशे दिवपाचे बाजार डे कितें कितें हाडलें तूं? हांवें आयज कस्टर्ड हाडलेले आनी खूब जाणांनी घेतले आनी आयज आमच्या बाजार डे खूब जाणां येयल्लीं गांवांतली लोक आनी तेंच्यांनी भाजी घेतली खावपाक घेतले आयज म्हाका खूब मजा येयली. हे बाजार डेच्याक कितें शिकलें तूं? की आमकां आतां म्हणल्यार पयशे कशे लोकांक दिवंक जाय ते शिकले आनी मॅथ्साक आतां कशें मॅथ्सूय बी आमकां आतां चड कळटलें. My name is Tanuja Kishore Govekar, Headmistress of Sri Mamaya School. Today we have organized Bazaar Day in our school. खरोखरूच म्हाका सांगपाक खोस भोगता की आज जो बाजार डे आमी हांगा आयोजीत केल्लो आसा त्या बाजार डेक आमकां पॅरंट्साचो आनी कस्टमराचो खूब प्रतिसाद मेळ्ळा. बाजार डेक आमच्या स्कुलांतली 5वी ती 9वेची भुरगीं पार्टिसिपेट जाल्या. गांवांत किंवा आपल्या पोरसान जी भाजी पिकता ती भाजी तेंच्यांनी हांगा विकून हाडिल्ली आसा. आतां ह्यो बाजार डे दवरपाचें कारण इतकेंच की भुरग्यांक एक नॉलेज मेळटा, देवाण घेवाण, पयशाचे हिशोब कळटा, तांचे मॅथ्स परफेक्ट जाता आनी ह्या बाजार डे आमी चड फोकस केल्ले आसा की मिलेट्स जेचेर भरपूर पौश्टिकता मेळटा ह्या कडधान्या पासून तयार केल्ले पदार्थ तांच्यांनी विकपाक दवरल्या आनी व्हड उमेदीन पॅरंट्स आनी आमचे भायले वेल विशर ते विकत घेवपाकूय हांगा जमिल्ले आसा. म्हज्या टिचरांचो भितर खरोखरच बरो रोल आसा, पॅरंट्साचो सपोर्ट आसा आनी मॅनेजमेंटाचो सपोर्ट आसा.